सर आज तुम्ही गव्हर्नराकडे मेळून गेल्ले सर कितें विशय घेवन हांव काही दिसा पयलीं बी गव्हर्नराक मेळिल्लो सी फेरर्साचो इशूचेर डिस्कस करपाक. तेन्नाय म्हाका गव्हर्नरान एश्योरन्स दिल्लें आनी सांगिल्लें की आपूण सेंटरा कडेन हो इशू घेता आनी तातूंतल्यान मागीर आमी तो इशू फॉलोअपय केल्लो सगळ्यां कडेन आनी तातूंतल्यान मागीर सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या होम मिनिस्ट्रीन NOC दिली शिप्सांक बॉम्बे पोर्टांत येवन डिसेम्बार्क करपाक. एक शीप डिसेम्बार्क करून गेलें, ताजे क्रू 60 जाण ऑलरेडी गोंयांत आयल्या. आतां प्रश्न आसा की 2 शिपां ऑलरेडी थंय आसात, तांचे बद्दल क्लॅरिटी ना. गोवा गव्हर्मेंटाचें म्हणणें आसा की तांकां कांय प्रॉब्लेम ना, म्हणजे तांचे प्रॉब्लेम कांय ना, ते आयले बरोबर ते आमी तांकां हें करपाक तयार आसात. प्रॉब्लेम थंय कितें आसा हाचे बद्दल क्लॅरिटी ना. सो आमकां दिसलें की म्हज्या म्हऱ्यान तांचे रिलेटिव्सूय 3-4 दीस जाले कंटिन्युअसली येता, सी फेरर्स असोसिएशनाचे मेंबर्सूय येतात. तांचें म्हणणें आशिल्लें की गव्हर्नरा कडेन उलोवन समज तें कित्याक लागून थंय प्रॉब्लेम आसा, थंय तांचें कितें DG शिपिंगा कडेन कितें डिस्प्यूट चलता किंवा ओनर्साचें आनी तांचें कितें आसा जाल्यार ताणें मातशें इंटरवेन्शन करून हातूंतल्यान मार्ग काडचो. एज अ लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हाका दिसता म्हजें कर्तव्य की ह्यो गजाली गव्हर्नराच्या नजरेक हाडून दिवपाक. कारण थंय समज कितें इंटरवेन्शन करपाक जाय दिल्लीक जाल्यार ताजे ऑफिसाचो चड यूज जावपाक शकता. कारण गोवा गव्हर्मेंटाचें म्हणणें आसा की आमकां लागून ते उरना थंय, म्हणजे तांचो रोल आसा की ते म्हणटा त्या कोतान आमी ऑलरेडी तांकां प्रोटोकॉल सगळो सायन जाल्लो आसा, तर तांचें कितें तरी भितर कितें तरी प्रॉब्लेम आसा. दुसरी गजाल आसा ती ते पेड क्वॉरंटायनाचेर. आतां पयर गव्हर्मेंटान स्टेटमेंट केला क्लियरली सामको की एनी गोवन कमींग बॅक टू द स्टेट ऑफ गोवा वील नॉट बी चार्ज फॉर क्वॉरंटायन. हें वीच वी हॅव वेलकम्ड ऑल्सो. कारण गोंयकार जो परतो येता जे खुबश्या राज्यांनी केलां, केरळान केलां, महाराष्ट्रांनी केलां, ते तांचे म्हणण्या प्रमाणे जो कोण परतो येता आपल्या स्टेटीन भितर ताका क्वॉरंटायना खातीर पयशे दिवपा पडपा जायना. तीच यार्डस्टीक आमचें म्हणणें सी फेरर जो परतो गोंयांत येता होय गोंयकार, तो परतो गोंयांत येता, तो ऑल एज इट इज तो आतां त्रासाक आसा. कारण थंय आतां थोडे जाण आसा ते शिपाचेर आहा ते म्हणटा 2 म्हयने जाले तांकां पगार ना आनी ताका लागून तांची परिस्थिती सामकी बिकट आहा. आयचे परिस्थिती कंपनीचे परिस्थिती पयलीं भशेन ना आनी हातूंतल्यान एक भंय आसा की अशें जर जालें जाल्यार मुखार जेन्ना परत तांकां पळय क्रुजाचेर व्हरपाचो टायम येतलो तेन्ना कदाचित कंपनी म्हणटले मागीर आमकां जर तुमी अशे त्रास करता जाल्यार आमी गोंयच्या क्रुजाक व्हरपाक ना, गोंयच्या क्रुजाक आमी मागीर पळयतले अशें ते स्टँड घेवपाक शकता, वीच इज डेंजरस. तें जालें जाल्यार मागीर एम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न जाता. पूण हांव ती एक रिक्वेस्ट केल्या की तुमी एक ताचेर एक क्लॅरिटी दिवची अशें म्हणून. आमचें म्हणणें जशें आतां सगळे गोंयकारांक फ्री हें केलां त्या भशेन तांकांय दे शूड बी ऑल्सो, दे आर ऑल्सो गोवन्स, दे आर ऑल्सो कमींग बॅक टू गोवा अशें आमी रिक्वेस्ट केला. आनी गव्हर्नरान कितें दिलें तुमकां आश्वासन? गव्हर्नरान सगळें आयकून घेतलां आनी गव्हर्नरान सांगलां आपूण ज्या स्टेजीचेर खंय उलोवपाक जाय, समज दिल्लीक कोणा कडेन उलोवपाक जाय जाल्यार आपूण तांचे कडेन हो इशू घेता. कित्या खातीर बाबा ते डिसेम्बार्क जायना. होम मिनिस्ट्रीची NOC आसा वीच इज एप्लिकेबल टू ऑल द शिप्स. अशी परिस्थिती आसा न्ही. तुमकां कितें दिसता कन्फ्युजन हें जें तुमी म्हणलां न्हू जाल्यार तें कोणा वटेनच्यान जालां अशें दिसता? आतां ताणें क्लियरली, हांव पयर चीफ सेक्रेटरी कडेन उलयल्लो. चीफ सेक्रेटरी म्हाका सांगतालो की आमच्या सायडीन हे 2 शिप्स थंय आसा पळय, आमच्या सायडीन आमचो रोल येता ते एकदां डिसेम्बार्क जाले की ते गोंयांत हाडपा जाय. तांकां बसींनी गोंयांत हाडून पयर जशें हाडलें, पयरचे शीप येवन डिसेम्बार्क जालें ते गोंयांत आयले आनी क्वॉरंटायनाक दवरलें तांकां. आतां हे शीप तांकां डिसेम्बार्क करना. आतां काल एक बातमी आयल्या की त्या शिपा वेलो युक्रेनियन स्टाफ कोण आशिल्लो पळय, थोडे जाण 23 जाण काय कितें, ते ऑलरेडी डिसेम्बार्क जाले. ते ड्रायव्ह डावन करून गोंयांत आयले आनी ते गोंयच्यान काल तांचे चार्टर फ्लायट केन्ना आशिल्ले ते गेले अशी एक बातमी आयल्या. म्हणजे अशें जालें जाल्यार मागीर गोंयकारांक येवपाक कित्याक मेळना अशें पळय. See, today we are at almost at 45 days in this lockdown period, and there is no sign of seafarers coming home, which I am talking about the one who are international. Yesterday's order which has come from the Home Affairs to bring all the 64 flights will bring all the Indians back, 15,000. In that, seafarers are kaina. So that is a concern. So we have requested the governor, because we have gone everywhere. Now we have requested to allow the chartered flights to land in Goa. Goa is a green zone. Please allow chartered flights to come to Goa, because this is the need of the hour. So governor hopefully will understand. Also what is important is the Karnika boys, Goans are there.
They are still waiting. 2 months there is no salary. Why that ship is held up? So this is one question. Yesterday, as our leader opposition said, Ukrainian Sikhs, they got off the ship, they drove to Goa, they took a chartered flight from Goa to Ukraine with 23 people. So why Goans are stuck over there? So come with clarity. The frustration is building up. We have tried everything and we want to respect the lockdown. We want to follow all the guidelines for this COVID-19. But now it is already more than 40-45 days. And the last thing we have told the governor to appraise him that if this continue too long, now very soon the shipping, everything will start back again. And when the shipping start back again, there is a fear they might take Philippine, Indonesian, Chinese crew, which are very cheaper and they stay longer on board. So Indians are still not home for 2 months. So by the time they come home, it will take 3 months and then they might have a problem to re-employ them. So we have told the governor, please note of this, so there should not be an unemployment issue. Plus the people will be coming from the Gulf as well. So please try to speed up and get a permission for the seafarers to come home on the chartered flight, take permission as soon as possible. So this was the request. सो एज पर यू जो आमचो NRI कमिशनर आसा तेजो रोल कितें चल्ला सध्या? सी ताचो रोल आहा, तेको डेट आहा, पण डेट आहल्यार आतां ते फ्लायट स्टार्ट केले ते 2 विकाक तारवट्यांक कांय ना. सो डेटा कलेक्ट करून कितें केलां आतां? वॉट इज यूज ऑफ द डेटा? Data was supposed to bring back stranded, airlift them, send Navy ships or flights to them, evacuate them. That was a 30 days process ago when they were stranded. Now that airlines are operating, they are bringing the Indian stranded, but not seafarers. So what that means by data? Now there are almost 10-12 ships are on the way to India because they don't see any Indian government, any positive reply. Because the MHA order for the cruise line or shipping to come on ports, they started coming to India. So then what is the use? So that's why there is nothing for the seafarers to at least to look forward. So now it's very, very bad situation. That's why we have appraised the governor about this situation so that something will come.